was you when we first met eyes. It was you in the city lights. It was you when I almost lost control. It was you through the darkest times. It was you that would make me shine. It was you that I hold on tight. It's always been you. So let the doors just open wide, 'cause standing there is my whole life. I've waited long enough to finally say I do. And let the people on both sides see you there in all the rise. To see us hand in hand, I swear I always knew it's always been you. सर्गींच्या बाप्पा आज लग्न सभेस जोडी आहेत ते झाला आमचं विलसान तसेच विलसानाच्या रणी आणशील असेल तुझे दाराल बसावा होत म्हणावं मागताव बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन. सत्मंता देवा सर्वगरा बाप्पा सर्व आणि जगविचार असणारा आणि सगळी संस्था सजय प्रयास होता आमच्या सगळ्या पवित्र प्यारे करते बरो अंकार करीता सर्व पान सकार करे सुस्ते तका हसा जडो तो मेरा सकाणी के बिलो तो मेरा दे देलो श्री सामने लो नाट्य जलो सर्वा सर्व सर्वगरा देवा आमच्या ते काके निघायची मुश्किल करतो सत्मंता पवित्र कतडे विसवे गुप्ता सोयेगा पतंजी मुक्सने कुडीचे जीवन संस्थांची आमेन. आमचे बाप्पा सगळ्यांच्या तुझे नाम पवित्र जाव तुझे राजम काही तुझे उशी जर गार जाता तसे संसारात जाव आमचं जिस्वरो ग्रास संकारी आणि आम्ही तुझे जुळल्या मुष्टा शासनी बसा मुगस आणि आमका ताडे पडो देवनाका पूर्ण वाईटांचे आमका निवार. नमानवरे कृपेन भरलेले समिती जे संगता तरी आम्ही तर तू सिदेव आणि सिदेव फॉल जे जे आता आणि आमच्या मुलाचे बडाय नमानवरे कृपेन भरलेले समिती जे संगता तरी आम्ही तर तू सिदेव आणि सिदेव फॉल जे जे नमानवरे कृपेन भरलेले समिती जे संगता तरी आम्ही तर तू सिदेव आणि सिदेव फॉल जे जे महिमा बाप्पा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या कुटमान देवादीन जल्ल्यापासून ससन सविषय मग्या ससन सविषय लिखनता येसुमी आणि निरंजन रसाचे रामोली समाधान मुरी क्रिस्ता माई तू आमची माई सर्वी बोलो माता माई आम्ही तुझी मुरी तू आमची माई तू आमका जाय तुझे सरशी Showers of blessings, this is the promise of love. There shall be seasons refreshing, sent from the Savior above. Showers of blessings, showers of blessings we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead.
blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. I need you tonight. Together we can go crazy. We can put out the lights. Together we can go, we can go. I look straight in your eyes, and everything is so hazy. It is just you and I, and everything is so, thing is so. So call me out, baby. So call me out, baby. Together we can go crazy. You and me in the night. I'm feeling alright. Now I got you and I want. So call me out, baby. Together we can go crazy. You and me in the night. I'm feeling alright. Now I got you and I want more. Pagpapache Budasan ko ito mention na di amin mga Jesu ang sama ko nila ang sila kanilin sana आणि कडचे ते मेट असताना दिवशी ते पाच तो आशीर्वादाने तंका दोबर आणि एगडी तो तका राखोत बरो आणि त्याने काढले मेट तो सैते बंद कर वेचे ते हरी एक पोईन हरी एक तो आशीर्वादित कर त्याच्या मुखल्या फुडाराक बरे मगनो आम्ही अंगसर बाई सरसलताना तुझ्या आशीर्वादाने तो तका बर मुगाली मग येई तू तुझ्या संगता राव हरी एगडी तू तुझे संगता राहून तका जतन कर आणि तुझे बरे मार्गदर्शन तो तका फोग कर आमच्या बाबा सर्गीच्या तुझे नाम पवित्र जाऊ तुझे राजम कायम तुझे कुशे सर्गा जाता तुझे संसारान साम रास संकारी आणि आम्ही आमचे सुपेला शिका तो शांती पलका बगोस आणि आमका तारे प्रतिना का आपण वाईट काम करे बनाव आणि एकच पेन भरले सुमी तुझे संगता स्टे मित्र तू सदैव आणि सदैव फॉल जुक्षिंचे जिसो एकच पेन भरले सुमी तुझे संगता स्टे मित्र तू सदैव आणि सदैव फॉल जुक्षिंचे जिसो एकच पेन भरले सुमी तुझे संगता स्टे मित्र तू सदैव आणि सदैव फॉल जुक्षिंचे जिसो महिमा पाणी बदान पवित्र गणाची सूर्या कुटुंबात सरल्या हरी एक भाव बहिणा तुझ्या समर्पण देताना मामाकडे स्वात्म तुझ्या समर्पण देता हरिकडे त्याने केले हरी एक बरी कामा असं मी उघड असा करता तो अंगसर ना तरी सरकार तो त्याचे आशीर्वाद आमचे वर कर आणि अनसिलाचे आणि वेलसालाचे कर त्याच्या आत्म्याचा नसो विषय मग एक आमच्या पातीर मानवरी भेटवूया आमच्या पप्पा सगळी इच्छा तुझे नाव पवित्र जाऊ तुझे राजम कायम तुझे कुशे सरगा सदा तुझे संसारान साव मानवरी कुठ पेन भरले स्मितचे संगता सेवे ते सदैव आणि सेवे फॉल जुक्षिंचे जेस मानवरी कुठ पेन भरले स्मितचे संगता सेवे ते सदैव आणि सदैव फॉल जुक्षिंचे जेस पेन भरले स्मितचे संगता सेवे ते सदैव आणि सदैव फॉल जुक्षिंचे जेस Krista Marie, tu amci mai sergi, ulo mata mai, ami tuji burgi, tu amci mai, tu am kasai, tuje seshin etam, bina anwaran suka
तुझो आदार मागतां विघ्ना आदवारात सुखा दुःखात माय तुझो आदार मागतां मोडीर दिसता माये तू आमची माय सरगी उलो माता माये आमी तुझी भुरगी पुत्रा सोबे आमकां बरे आशीर्वाद दी आमकां The Lord, oh my soul, all within me, bless His holy name. Bless the Lord, angels of heaven, all the earth, bless Him forever. He forgives all your iniquity, your disease He heals. From the pit He redeems your life, He crowns you with love and mercy. As the heavens are high above the earth, so great is His love for His children. As far as the east is from the west, so great is His steadfast love. Merciful and gracious is the Lord, abounding in compassion is the Lord. He does not punish us for our sins, nor does He avenge our transgression. फरार जागो जाताना तू म्हाका दिसले नाय केदना येताय म्हज्या गोपान राखून आसा तुका बाय लग्ना साखरामेंतांत आमी एकवटून होकार नुरो जावचें केदना गाय खंय आसाय गो तूं स्वप्नांतलें चेडूं गो तूं तुजी सोबाय पळोवन हांव पिसो जाला खंय आसाय गो तूं स्वप्नांतलें चेडूं गो तूं तुजी सोबाय पळोवन हांव पिसो जाला चेडवा तुका लागून खंय आसाय गो तूं स्वप्नांतलें चेडूं गो तूं तुजी सोबाय पळोवन हांव पिसो जाला
विल्सन आणि आन्सरला आज 9 वर्षांनुसार तयार आहेत म्हणून या देव मंदिरातील आयोजक प्रधान धर्मकडे प्रयासात लग्न असो पवित्र देश जोडतात देवानं तुमका बातमी हाडला आणि बेस स्वीकारून त्यांना आपण दिला त्या प्रकारे त्यांनी आज या मुसाबळार अकोला नवरो जावन उतर भास आणि त्यांनी करतल्यात बसवणी करतल्यात ही बसवून तुमच्या जिणेंत फाळवू अखेर पर्यंत जियेवू देव तुमकां फावो करनी आणि बरें लग्नाची गती जियेवू ते तुमकां आदार दिवन दे म्हणून या मुसाबळार आमी सुंदरशी मागया तुम्ही मागया तसो देव तुमकां एक फटयलो तुमचे सदांच आसूनी तुमकां बेसान भरून म्हणून आमी मागता तुमकां सर्वांक आमी आपल्या नवऱ्याक तुमकां देव टेंपलाक हांव स्वागत करता तुझी समोर आयल्या या देवाळा आमकां समर्पून तुझ्या पायातळा संतोषान बरी भेटयता हुकले नवऱ्या संगी गादिता देवा तुका दिन वाजता हसून तुझी स्तुती गायता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या समजेचो ख्रिस्ताची कृपा देवासमोर आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमचे सवे आसो लग्नाचो पवित्र बेस जोडूंक वेदीचशी पावलेल्या विल्सन आणि आन्सरला तुमच्या जिणेंत आज वर्त आणि महत्वाचो दीस सभा दिसांनी तुम्ही आत्रेगून आसल्यात या दिसाक राखून आसल्यात आणि आयच्या दिसा हो भागी दीस तुमच्या जिणेंत उदेला आसा तुम्ही आज हांगासरची बसवणे पोकला नवरो जावन जियों तुम्ही फुडें सरतात एक खुटां बांदूंक तुम्ही आयत जातात आणि येसू देवाचे मंडळ तुमच्या जिणेंत तुम्ही जारी करतात देवान मंडळ केले दादल्यान स्त्रियेन ताणें सांगात येजय आनी खुटां आमो बांदी जय आनी तुमचे जिणेंत देवाचे मंडळ जारी जाता आसतना देव तुमचे सोबे आसतलो तुमकां तो राखून वतलो बेसान बतलो आनी सुखे लग्न जिवीत तुमकां फावो करून दे कुटुंबां जिवीत जियोंक दे तुमकां फावो करून दे म्हणून ह्या मिसा वेळार आमी मागया आनी आमी भेटोवचें हें बलिदान देवाक मानूच्या खातीर आमच्या फातकांची आमी दुखतऱ्या खाजर जिविता जर तर आमी बरो महत्व दिवंक ना जगता रितीन जिवना तर फातकांची दुखतऱ्यान बक्षणे मागया सर सांगात मनोवया हांव फातकी सर बलिदान देवा आणि तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदार आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासो भगवन सदां संपार मुरी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या शास्त्राचे देवाची विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर पदवीदार देव आमची काकूत करू आनी आमची पातकां बक्षून आमकां ससनच्या जिविताक पावो सुनिया काकू सुनिया काकू सुनिया Krista काकू Krista काकू Krista Sonia काकू Sonia काकू Sonia काकू Sonia काकू
महिमा देवा उसगी आणि शादी ताजा इष्टा संसारी सर्वेस पोरा देवा सगी चाराया सर्ववेदा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देवास्ता तुझ्या तो वैभवापासून आम्ही तुका वाकता सोमियाचे सुख्रिस्ता बापाच्या एक्याच पुता सुमिया देवा देवाचे शिर्ये तू संसाराचे पाप काढता आमची काकूट तू बापाच्या उजव्यात बसलाय आमचे माने मानून घे की त्या पवित्र सांगाती देवा बापाची महिमे जेसू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर प्रार्थना सर पदवीधरा देवा विल्सन आमचो भाव आणि आन्सला आमची भयण लग्न संस्कारांत आज एकवटतली ख्रिस्ती बाबटान तांकां थीर कर आनी तांच्या लग्नाक एकवटा वरवीं तुजे पवित्र सभेच्या भुरग्यांची संख्या वाडय आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो कोरो देव तुजे सभे पवित्र आत्म्याच्या एक कोणान जियेत राजवट चलयता ससनाच्या ससना साम पावलोन एफेस घरांक बरयल्ल्या पत्रांतले वाचप बाबा भयणीनो क्रिस्तान आमचो मोग केलो कसो आणि आपणाकच आमचे पासो देवाक मानवाले स्वसीक बलिदान कसो समर्पण दिलो पतीनो क्रिस्तान पवित्र सभेचो मोग केलो तशें तुमी तुमच्या पतीनेचो मोग करा पवित्र सभा तिबो मिरी वा दुसरे कसलेच आयब नासतना पवित्र आणि कथावीण जावच्याक आणि मैमेन पडसळलेली एक काणीक आपणाक जावच्याक क्रिस्तान तिका उदकान आणि उतरान धुवन शुद्ध केली आणि पवित्र केली आणि ताणें आपणाकच तिका ओपोवन दिलो हेच परी पत्नींनी जसो आपले कुडीचो ते मोग करतात तसो आपल्या पत्नीचो मोग करी जाय आपले पत्नीचो मोग करता तो आपणाचोच मोग करता कोणी मनीस केदीच आपले कुडीचो द्वेष करिना बदलाक तिचे तो पालन पोषण करता पवित्र सभेकी क्रिस्त हेच परी चलयता आमी ताचे कुडीचे संदेश पवित्र पुस्तकांत म्हणलेले आसा दादलो आपल्या आवय बापायक सोडटलो आणि आपले पत्नीक एकवटतलो तीन दोगांय एक कूड जातली ही एक व्हड गुटाचे सत क्रिस्ताक आणि पवित्र सभेक ते लक्ती जाता म्हणून हांव सांगता देवाचे उतर हे Santo Sanparta Domonis Pagi Servispera Bien Saltato Tacho Dnyatain Ulas Pagtato
स्वराची आज्ञा संतोषात पाळता तो मनीस भागी ताची गंध निर्म्याने बदले ताची नीतिवंतपण सस्नांक सुफळ जातले आपूण मनीस अंतरादीन उजवाड कसो तो मोवाळ दयाळानी सुगुणी सर्वेश्वराची आज्ञा संतोषात पाळता तो मनीस भागी सर्वेश्वराची आज्ञा संतोषात पाळता तो मनीस भागी Alleluia, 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 Alleluia. मुक्तासो सदा स्पाळसो सासणीची विधीवसो सर्गी देणी सर्वांक पाठवसो मुक्त स्वादिक सोम्याचो Alleluia, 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 Alleluia. सुरेस्वा तुमचे सोवे आसो तुमचे सवे आसो मातेवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सुम्या जेजून साधू सेवांचे तोंड दांपयले म्हूण आयकून फारिसेव सांगाता म्हणले आनी तांचे मदल्या एकल्यान जेजूक पारखुच्या इरादान अशें सवाल केले मेस्त्री नियमशास्त्राचो अतिवर्तो उपादेश खंयचो जेजून ताका जाप दिली सगळ्या तुज्या काळजान सगळ्या तुज्या आत्म्यान सगळ्या तुज्या मनान सुरेस्पराचो तुज्या देवाचो मोग कर आनी तसो तो अदीक वर्तो आनी प्रथम उपादेश आनी दुसरोय ताचे सारको तुजो करताय तसो तुज्या पेल्याचो मोग कर ह्या दोन उपादेशांचेर सगळे नियमशास्त्र आनी प्राबदाचे उतर बांदून आसा देवाचें उतारकें वाकणी तुका क्रिस्ता लग्न देवाची मांडावळ मनशांची ती न्हय आतां विल्सन आनी अंशला म्हणून पुरो आमी तुमकां हांग केल्लें आमी उलयल्या आनी कोणें सैरी केल्ली आमकां जायत जाल्यार देखून आमी काज जाल्या त्या देखून देवान कांय करूं ना म्हणजे तूं बरो न्ही गे काजर देवाची मांडावळ गे तुमची न्ही गे थोडी म्हळ्यार आमकां म्हाका काजर नाका म्हणटात हांव जायना म्हणटात थोडी आनी इल्ले पाटी घालतात येवनच्या वर्सा हाच्या मुखल्या वर्सा म्हणटात तुमचे देवाची मांडावळ जाल्यार वेगळी वेगळी जायना गे तुमी कुशी व्हरचे मांडावळ देवाची पयलें काजर कोणाचें जाल्लें देवान पयलें काजर कोणाचें केल्लें आं समजता गे समजता देवान तें केल्लें त्या देखून आदाव आनी येवेक रोसून तांकां आशिर्वाद दिलो आशिर्वाद तांचेर गेलो आनी तांकां कुटुंब बांदूंक आपोवण दिलें जे देवान जोडिलां आनी मनशान मोडूं नये म्हूण सांगलें ताजे उपरांत दुसरें सांगलां तितलें मात तें वाडा आनी सडाम सांगलां न्ही कोणाक तुमकां
वाडा आनी सडा संसार बरा एक या दोन पूर्व सांगून जाणतो त्या देखून वाडा सडा संसार भरला म्हणून बरा म्हणून ताणें आज्ञा दिला आदेश दिला विनंती केल्ली न्ही जाता जाल्यार पळया म्हणून ना आज्ञा दिल्या आनी ह्याच मांडोळी प्रकार अजूनही ते मुंदरून ते आसा आनी जेजून हो लग्नाचो बांद ताणें आणखी पवित्र केलो आनी एक साक्रामेंट ताणें केलो आनी साक्रामेंटा मार्फत तो देवाक लागशिलो आनी कृपेचो साक्रामेंट जायसो केलो लग्न एक मोगाचो साक्रामेंट आनी त्या देखून मोगाचो साक्रामेंट मोगानच जिवंक आसा आनी मोगा खातीरच एक दादलो आनी स्त्री सांगाता येतात आनी आयच्या वाचपान ऐकले बरी हो मोगाचो उपादेश तांच्या जिणेंत घालून हो संपूर्णतेन हो मोगाचो उपादेश पाळूंक ते प्रयत्न करतात हो उपादेश सगळ्यांक आसा सगळे क्रिस्तांवांकी आसा अक्रिस्तांवांकी आसा एकामेकाचो मोग रमलो पूण लग्ना बेसांत दादलो आनी स्त्रियेन हो संपूर्णतेन जिवंक तुमकां आपोवणें आसा आनी अशें हो मोगा साक्रामेंट खातीर मोगान जियेचे देखून दुसरे खंयचे थंयसर नियमा रेगरो कायदे नात बरोवन घाल्ले काय आसात गे तुमी इतलें काजू जाल्ले आसात कांय बुकार बरोवंक घाल्यात गे पोरू विलफोडांनी हें जाल्लें न्ही काजर कांय बरोवंक घाल्ले आहात गे नियमा अशेंत करचे अत्यंत करचे इतले वरां मागणें करचे इतले वेळा काम करचे इतले जोडीचे पुरो घाले ना न्ही खंयचे ना न्ही खंयचेय कायदे नियम नात कित्याक हो मोगाचो साक्रामेंट बेस त्या देखून मोगानच तो जियेचो आनी कायदे घाल्यार ताका आखेर आसचें ना हांव चिंता काय एका वर्सा उपरांत विल्सन काय एकलो बूक बरोवन दित इतले कायदे आसतात आनी आन्सर आनी एक बूक बरोवन दिता तुवें इतले पाळूंक आत तुवें इतले पाळूंक आत म्हणून कायदे काय घालून गेल्यार न्ही गे अशें गरजे तशें गरजे तशें करनाचो अशें करनाचो म्हणून त्या देखून कायद्या विणे मोगान वो साक्रामेंट जिवंक समजेचो आपोवणें दिता आनी ताणें त्या स्थितीन आमकां एक आदर्श लायच्या पयल्या वाचून आमी आयकत हांव कशें जेजून पवित्र सभेचो आपल्या पत्नी बरी ताणें मोग केलो आनी कितलो मोग केलो म्हणून तो सांगता कितलो मोग केलो सगळ्या पवित्र सभे खातीर आपणाचें ताणें बलिदान पटयलें आपणाचो जीव ताणें समर्पिलो खुर्सार मेलो आनी समेस जे पवित्र सभेच्या बचावे खातीर ताणें दिलो तितलो वर्तो ताणें मोग पवित्र सभेचो दाखयलो त्या देखून त्याच परी एका दादल्यान एका पत्नी खातीर कितलो त्याग केला रे कितलो सॅक्रिफायस केला रे तो उणस म्हणून सांगेत तितलो ताणें कित्याक जेजू आदेश केला त्याच परी पवित्र सभेन जेजूचो मोग केल्या बरी एका पत्नीन आपल्या दादल्याचो पतीचो त्याच मोग करून कितेंच पाटी दवरिनासतना संपूर्ण रितीन ताणें मोग करूं जाय संपूर्ण रितीन म्हळ्यार आयच्या वाचपान आयकता हांव सगळ्या काळजान सगळ्या मनान सगळ्या शक्तीन सगळ्या जिवान कित्याक म्हळ्यार थोडे फुडें अर्दे वरें काम करचें आसा आमी थोडे फुडें सांगता न्ही खंय धरलो अर्द वरो खंय धरला अर्दे वरें काम केलां अर्दें केलां भुरगीं अर्दे वरें शिकतात सगळें शिकनात न्ही तशेंच संपूर्ण रितीन सगळ्या काळजान सगळ्या मनान सगळ्या शक्तीन आमी जर तर एक काजर जिवेक जियेता तर हें काजर जिवेत बेसांवांनी भरलेलें जातलें आनी ह्याच खातीर हांगासर थोडे गुर्तू आमी वापरता थोड्यो रिती आमी वापरता पयलो जावन आसा एकामेकास हात धरूंक सांगतात एकामेकास हात तुमी धरला आसतलो आवडीत पळोवन नासलो फोटो काडटा हात धरनाल्यात त्या देखून हांगासर हात धरचे त्या रितीचो हात धरचो तो न्ही वो कित्याक धरचो हो हात धरचो आनी हांव सोडिना केजळ सोडिना सुखांत सोडिना दुखांत सोडिना थोडे सुखांत धरतात दुखांत सोडतात दूख म्हणटाना पयस जावतात त्या काजारां मस्तून येतात आस्पत्रेक कोण वचनात तसो वचना त्या देखून सुखांत सकडी आसात ते सगळ्या आस्पत्रेक गेल्ल्यांचो अनुभव आसा दुखांत वांटेल जावची त्या देखून सुखांत दुखांत हांव सांगात आसतलो म्हण तुमी एकामेकाचो तुमी हात धरतात आनी आज तो हात धरलो तुमी केदींच सोडूंक ना आनी तो घट तो धरूंक जाय आनी तितल्याच मोगान तितलो घट धरलो तो तितल्याच मोगान तुमी धरूंक जाय आनी हात तो केदींच एकामेकाचो सोडिनाशे एकामेकाक सांडिनाशे एकामेकाक कश्टार घालिनाशे एकामेकाक सोडणे करिनाशे तुमी तो जिवंक आसा सडा जाण सुरवेच्या दादल्या व्हंकले न्हवऱ्यानी मिसा येताना सांगाता येवंक जाय सांगाता बसोवंक जाय थोडे फाटी तांकां लज दिसता थोड्यांक व्हंकल मुखार येता दादलो फाटल्यान येता
आनी सुरू एका वर्सा येतात मागीर नंतर नात मागीर फाटी मुखार येता थोडे पयले मिसा येता आनी एकलो दुसऱ्या मिसा येता हांगा थंय म्हणजे थोडे फाटी नाकात तुम्ही बघता तशें आदी करून हात कित्याक धरला हात धरलेलो तो सोडूंक ना सांगात हा तुम्ही येवंक आसा सांगात हा जिवंक आसा सांगात हा कितें समस्या जाल्यार ते फेस करून फूड करूंक आसा त्या देखून हो समस्या तुमचो पळय हांव तांतू ना हो समस्या हांव तूं पळयता तुवें तशें म्हणूंक ना त्या देखून समस्या सुख संत आसतना हात धरचो म्हळ्यार तुमी सांगाता रावचें सांगाता एकामेकाक खंयच्या रितीन फाटी करिनाशें फाटी पडनाशें सांगाता रावचें सणसणाचें सांगात रावचें पयलो गुर्त आनी दुसरो जावन आसा गुर्त तुमी बोटां घालची ती मुदी तो जावन आसा एक बायलो गुर्त एकामेका समर्पणाचो आसता न्हू तुमी एक सुरने ह्या धडपड्यान तुमचे कुशे प्रकार तुमी आसल्या जावं पुरो आतां विल्सन कुशे प्रकार घरा आयला जावं पुरो 7 वरां आयल्यार 8 वरां 8 जाल्यार 9 जाल्यार 9 जालीं पूण दिसा सांगचें नासतलें आवय सांगता या भयण सांगता बाबा सांगता जावं पुरो हे सांगून आसतलें म्हणून न्ही गे त्या देखून आज जावन कितें म्हळ्यार तुमी एकामेकाक तुमी बसावणी दिल्ली ती समर्पीत रितीन करूंक आसा आनी सॅक्रिफायस करूंक आसा त्याग करूंक आसा आनी ह्या देखून हो सुचोवन आसा त्याग असो सॅक्रिफायस असो करतो त्या देखून मोग म्हळ्यार तो रोग जायनाचो हांव सांगचें आसा मोग म्हळ्यार रोग जायनाचो मोग म्हळ्यार त्याग जाय कितलो चड तुमी आज ती मुद्दी घाल तुमकां तुमच्या त्या समर्पणाचो उडास हाडीत जाय आमी कितलो त्याग करूंक आसा एकामेका खातीर जिवंक आसा त्या मुदयेक आराम ना आखेर ना न्ही आसा की खंयसर आखेर ना रावंड आसा तशेंच कितलो मोग करत जाय हे पडी जालें न्ही पेद्रून आमी कितले पडी बक्षीस जाय हे 70 पोटी मोग आसा जाल्यार ताका लॅक नासता त्या अपरिमीत संख्यान तुमी बक्षूंक जाय मोग आसा जाल्यार एका बक्षणे आसा सोडधड आसा एक दयाळय आसा सेवा आसा हे सगळे हे सॅक्रिफायस करूंक ही मुदी तुमी घालचे आज वेदी मुखार ती उतर भास तुमची ही म्हज्या मोगाची आनी विश्वासाची कुणा म्हूण हांव मुदी म्हणून ही कुणा म्हणून सांगून ही मुदी तुका दिता त्या देखून विश्वासपणान तुमी जिवंक आसा आनी सांगात असो मोगान तुमी जिवंक आसा आनी मोगाचो कर तुमी एकामेका खातीर जिवंक आसा म्हणून ही मुदी तुमकां उडासाक हाडूंक जाय त्या देखून सदांच मुदी तुमकां तुमच्या त्यागाचे समर्पणाचो उडास हाडून आनी तिसरो जावन आसा तुमी गच्ची ते हांगासर आज बसावणी हाचे पयले मस्त उलयल्या जावं पुरो विल्सनान उलोवचें उणें गुर्तू ना म्हाका फादरा उलोवचें उणें जावं पुरो उरल्या कडेन कितलो उलयता गुर्तू ना आनी आन्सलाची गुर्तू आनी पळयचें कितले उलयता म्हणून त्या देखून दिसकालां काय जोर केल्ले ना न्ही टिचर मस्त उलयता म्हणून ना न्ही त्या देखून आज तुमी जी करची बसावणी ती विसरूंक ना ती बसावणी तुमी करची ती उलयली उतरां ती हळव्यान ती घेवची ती न्ही या मस्त उलयल्या प्रकार एक उलोवणें ती न्ही बघा ही आज बसवणी तुमी सदांच उडासा दवरूंक आसा कितले कितले दीस उडास दवरूंक आसा एक वर्स गी कितले दीस अखेर पर्यंत ते उडास दवरूंक आसा रस्त्यार गेलो पाद्रो वाचता पर्यंत न्ही तुमी आसता पर्यंत अखेर पर्यंत तुमी उडास दवरूंक आसा आनी हर एका दिसा तुमी कितले पटी उडास करचे हे 10 पटी उडास करूंक आसा 10 पटी उडास करूंक आसा कित्याक हांवें असली बसवणी केल्या त्या देखून ही बसवणी हांवें दवरूंक आसा जिवंक आसा आनी बसवणे मरी संगी बसवणीच्या रितीन हांवें जिवंक आसा तीन संगती तुमी आज पळटा आसतना तो सुतो देव तुमकां राखून दवरून दी बेसावन भरून दी आनी तुमचें कुटुंब सर्व रितीन सुखा संतोशाचें समृद्धीचें बेसावन भरलेलें जावं दी म्हणून आमी सुमेस मागता आनी तुमी तेंचो म्हाका ह्याच चिंतनांनी आनी बसवणी करून तुमकां हांव मुखार आपयतां मोगाच्या इश्टानो पवित्र सभेच्या आनी हांगा जमलेले पोरजे मुखार सुरेशपरान तुमच्या मोगार आपली मोर मारून तिरकच्या तुमी ह्या देव मंदिरान आयल्यात ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता पवित्र स्नानान ताणें तुमकां पवित्र केल्यान आनी आतां एकामेकाक मरा पर्यंत विश्वास रावंक आनी लग्नाचेर सगळे कायदे पळोवंक ह्या खेरीत संस्कारान तो तुमकां देण्यांनी भरता आनी गटाय दिता ह्या पासत तुमचें मन समजून घेवच्या पवित्र सभे हुजीर हांव तुमकां विसरतां विल्सन आनी आन्सरला कोणेंच बोवाळ करिनासतना पूण आपकुशीन आनी सगळ्या मनान लग जावन तुमी हांगासर आयल्यात वय आमी हांगासर आयल्या वयां वायल्या तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितान एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेका मनां लेखूंक तुमी तयार आसात
वय हांव तयार आसा वय हांव तयार आसा देवाच्या हातांतली कशी भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताच्या पवित्र सभेच्या नियमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा वय हांव तयार आसा लग्नाचो एक जोडू तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजो हात धरात आनी देवा मुखार आनी ताचे पवित्र सभे हुजी तुमचे कबलात उसारात. हांव विल्सन तुका आनसिला म्हजी पातीन म्हणून सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन हांव विश्वासू रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितान तुजो मोग करतलो आनी तुका मनान लेखतलो म्हूण बस दिता. हांव आनसिला तुका विल्सन म्हजो पती म्हण घेता. सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितान तुजो मोग करतली आनी तुका मनान लेखतली म्हूण भास दिता. तुमी पवित्र सभे हुजी एकामेका दिल्या ती कबलात सरस्पर आपलो दयाळपणान तीर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादान बरोवं जे देवान जोडिलां ते मनशान मोडूं नये. ह्यो मुदयो आनी भांगर तुमच्या मोगाची आनी विश्वासाची खुणाम तुमी एकामेकाक दिवंक वेतात तांचेर सरस्पर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. आनसिला म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. विल्सन म्हज्या मोगाची आनी विश्वासीपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. देव आमकां सदांच सांबाळटा आनी लग्नाचो बेस जोडिल्ल्या ह्या व्हंकलेच्या बरे रितीन सांबाळून दी जेणे आनी बरोवन दी म्हूण आमची प्रार्थना आतां आमी उसारया. सर्गीच्या बापा ह्या संवसारान मोगाचे आनी एकवटाचे राज स्थापीत करच्या तुवें बागेवन पापा साहेबांक बिस्पांक याजकांक आनी धर्मीक भाव भयण्यांक निसलाय. तांच्या ह्या वावरान तांकां वरभेवण कर आनी तुज्या मोगान बर म्हूण मागता हांव. आमच्या बाप्पा आमकां आयक. विल्सन आनी आनसिलाच्या मदलो लग्ना बांद थीर जावन दीस वेता वेता तांचो मदलो मोग सोडून वचोंक आनी त्या पवित्र मोगाचे गोडसाणेन ती सदांच दादोशी जावं म्हूण मागता हांव. आमच्या बाप्पा आमकां आयक. विल्सन आनी आनसिलान सतानितीच्या वाटेन चलोवन मोगाचे आनी समाधानाचे जिणेन परजलोवन आनी फुडें गुनेस्त भुरग्यांची आवय बापय जावन फुलोव म्हूण मागता हांव. आमच्या बाप्पा आमकां आयक. देवा पती पत्नीचो एकवट क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक लक्ती जाता म्हूण तुवें शिकयलाय. विल्सन आनी आनसिला हांचो काजारी जिविताचो संबंद जावं जेजू क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक आसच्या संबंदा परी अशें तांचे कुटुंब एकवटाचे आनी मोगाचे एक आदर्श जावं म्हूण मागता हांव. आमच्या बाप्पा आमकां आयक. सगळ्या काजारी जोड्यातय मोग आनी विश्वास रास कर म्हूण मागता हांव. आमच्या बाप्पा आमकां आयक. आज हांगासर लग्नात एकवटलेल्या होकले न्हवऱ्यांच्या आवय बापायचेर आनी तांच्या कुटुंबाच्या सुमेध सांद्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. ती सगळी एकवटान रावो आनी माया मोगान जियो म्हूण मागता हांव. आमच्या बाप्पा आमकां आयक. एक घडीभर मौनपणी आमच्या हेर गरजां खातीर मागया. सगळ्यांच्या बापा ही आमची प्रार्थना तुजे मुखार हाडल्यान ती स्विकार कर आनी ह्या होकले न्हवऱ्याक बेसांवानी बर आमा सुमेसीची मागणी तूं आमकां म्हजो फुडला बसो कर हे मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. कणीक मोगाची उंड्या वयनाची पेटोवच्या कायद्या सेवेस पोरा कणीक त्यागाची जिये पिण्याची स्वीकार कर आमकां भुरग्यांक तुज्या घे बापा घे उडो
बाबा बदलून क्रिस्तामा सारता ये बाबा दिवुडो दिवा दी बाबा बदलून क्रिस्तामा सारता जीविते आमची मोलादिक दिरवे तुझ्या आशीर्वादात जियेव असा निस्पोट्या वावरात उरले तोडे दुबळ्या धाकट्यामध्ये वाटून घेता घे बाबा दिवुडो देवा दी बाबा बदलून क्रिस्तामा सारता ये बाबा दिवुडो देवा दी बाबा बदलून क्रिस्तामा सारता भावा बहिणीनो, हे आमचे बलिदान सर पदवीधरा देवा बापाक मानता तसले जाऊन दे म्हणून मागात. हे तुमच्या हातातले बलिदान आपल्या मनाकडे मिळणे आमच्या प्रभू सभेच्या नावात सदैव मानून घे. भो मगळ बापा, आमच्या मागण्याक दयेन कान दी आणि पवित्र संबंधान एकवटल्या या तुझ्या भुरग्या विल्सन आणि अन्सिला पासून आम्ही भेटयता ते बलिदान मायपासान मानून घे. या पवित्र गुठावरवी तुझ्या आणि एकामेकाच्या मोगान तांकां थीर करून दवर म्हण आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावी. सर्वेस पाव तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पोरा आमच्या देवा दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवीधर आणि ससनाच्या देवा, सर काळी आम्ही दुखा दिन वासूंक फावो. ओ कायदो नितीसो आनी आमच्या पायदसो मनशा तुवें बडा मोगान रचलोय. सरकार ससनाक वांटली जावं तुझ्या मोगासो. पृथ्वीर मोगाच्या मार्गासलो ताका हुकूम घालोय आणि त्या तुझ्या उतरावर त्या मोगा जिवीत असो. दादल्या बल्याच्या लग्ना संबंधान कर आमकां घडोवन दवरलोय. जेजू क्रिस्त आमच्या सम्यावर बी होस गोट लग्ना संबंध सो जाता जर दैविक जिविताची पवित्र करता मोग मनशा जोडी येसो. देखून सगळ्या दुतां भक्तां संगाती तुझ्या मोगाचे कीर्तन निरंतरे एका स्थळ्यान आमी गायता. दरबारा सो सर्वेस पोतू सरकारी संसार तुला तुझा वैभवा उसगी तुका जय. सर्वेस पोराचे नावे ताकाच उसगी तुका जय. बापा करस तुम पवित्र तू सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही धेणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावन ती आमकां आमच्या समी जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सुकुशेन खसमराचो सुंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें
हो तुम्ही सुमेस्त घेयात आणि खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची. तेच परे जेवण तसने काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आणि म्हळे तुम्ही सुमेस्त घेयात आणि हांतले पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान सासनिक कराराचे रगत पातकांचे बक्षणे मेलच्याक तुमचे पसत आणि सुमेस्त मनशा पसत ते वारवतले, हे म्हज्या उडासाक करात. बाबा सगोड परगटोव्या. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्याने येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आणि पुन्हा जीवनपणाचो आम्ही भक्तीपणे उडास करता आणि हो जिवीत सवंडो आणि सोडवण्याची काल्स तुका समर्पिता. तुझे मुखार येवंक आणि तुझी सभा करूंक आमकां फावो केलें देखून तुका अर्घन दिता आणि जेजूची कुडा रगत सवतली आम्हा सुमेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी खालतेपणी मागता. सरस्परा सगळे पृथ्वीचे विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उडास कर. लियो आमच्या भगेन बापा पिठा पावल आमच्या गोळी बापा आणि सगळ्या जकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमुखांत वाडय. पुन्हा जीवनपणाचो बरोवस धरून मेल्याक त्या आमच्या भावा भयणीची खाकुळ कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सुमेश सांग तुझें पोसजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सर्वांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकां म्हजी देवाची मये संगती भाग्यवंत जुजेचो पती भाग्यवंत धनभुता आनी सर काळीन तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्तच्या सुखांत आमकां वांटू दी. तांची संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू संगता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर पदवेदार बापा सर वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना. जेजून आमकां आमच्या बापा लागीं मागूंक शिकयलां हे मागणे सांगता आमी करुया. आमच्या बापा सगळींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सदांच जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकयल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळये पडोवंक दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. काजळ जावच्या ओकले न्हवऱ्या खातीर पवित्र प्रत्येक मागणे आयच्या दिसा भेटयता आनी मागणें करता आसतना फक्त न्हवऱ्यान दिमी घालची. पवित्र बापा सगळ्या सृश्टीच्या रचणारा दादलो आनी बायल करून मनशां तुवें तुज्या सारक्या रचलोय आनी तांच्या एकवटाचेर तुजो भरपूर आशिर्वाद घालोय. आज लग्नाच्या संस्कार एकवटले हे ओकले बसत आमी खालतेपणी हे मागणें करता. तुजेर बापा आनी जिविताच्या संगाताचेर तुजो सुभाम आशिर्वाद दिवो. ह्या वरवीं लग्न बेसांती संतोषान सांगाता जियो. भुरग्या बाळांनी आपले कुटुंब नेटो आनी तुजी पवित्र सभा ती वाडो. सुखांत ती तुका वाखणू, दुखांत तुका उलो मारूं, वावरांत तूं आदार दिवंक लागींच आसाय म्हूण तांकां संतोश भोगो आनी तांच्या गरजांनी बार हाळू करूं तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण तांकां कळो. बाबरताच्या जम्यान ती तुका प्रार्थना करूं. मनशां मदीं सदां सगळ्या सुवातेर ती तुका साक्षी दिवं आनी शांती समाधान जायती वर्सां ह्या संवसारांत सांगाता जियेल्या उपरांत हांगा तांचे भोंवतणी एकठांय आसलेल्या इश्टां बराबर सगळ्यांच्या राजांत तुजें सुख भोगूंक फावो. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें धर्म थांबलें तुमकां शांती दवरता
आणि म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांच्यो न्हय पूण ह्या पवित्र सभेच्या भावार्थांचेर दिश्ट घाल आमी तुजे कुशे प्रमाणे तांकां शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. सोम्याची शांत सदांकाळ तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं एकामेकाक शांती दिया. देवाची शिडी संसाराचे पाप काटिले आमची काकूत देवाची शिडी संसाराचे पाप काटिले आमची काकूत देवाची शिडी संसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी आमकां शांती दी. हो जावन आसा काना नगरी लग्न पवित्र केलो जेजू देवा शेळी संवसाराची पाप करता ती ताच्या जेवणाक आपणे म्हणलेली आमी सर सुभागी सुमिया तुवें म्हजे भितरचे पाप म्हाका पळोवना पूण तुज्या उतरांनी म्हाका भलायकी मेळटली. Gesù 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 मुझा कर्जा Gesù राव तू मुझा आज्ञा सदाच मुझेत रास करू दैविक ज्ञानी कृपेन भरून काढू कसका उस्वार पाको अस्क सातारा दैरात भरू Santos berikan undia rupa cinta सगळ्या या जिवितात मोग तुझो करता हरी घडी सांगा तुझो भोगूंक आवत्रिता हरी घडी सांगा तुझो भोगूंक आवत्रिता जेजू ये तू मुझा काळजा जेजू राव तू मुझा आज्ञा सदाच मुझेत रास करू दैविक ज्ञानी कृपेन भरून काढू कसका उस्वार पाको अस्क सातारा दैरात भरू प्रार्थना
प्रीतीच्या बापा, आमच्या बाबा विल्सन आणि बहीण अन्सिलाच्या लग्न दिसा जेजूच्या मासरताच्या जीवनांत संतोषपुरी काळजान आम्ही वांटून घेतला. या जीवनाचं फळ या ओकलेनिवराच्या जिवितांत दिसान दिस अधिक वाढत वसो आणि तांचे कुटुंब खरे ख्रिस्ती कुटुंब जावच्याक आम्ही समेस्तन तांकां मजत करूंक तूंच आमकां कृपा दी. हे आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावे. आमेन. सुरेश भाव तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. ओकले नवऱ्याने तुझ्या आशिर्वादा खातीर तकलीबा गावची. काना नगरांत लग्नांत पवळो जालो तो सुसमी जेजू तुमच्या लग्नाच्या संतोषान वांटो घेता. तुमचे आणि तुमच्या शेजाऱ्यांचे शुभाम आशीर्वाद तो घालू. आमेन. जेजून शेवटपर्यंत पवित्र सभेचो आपल्या पतीने समूह केलो तो तुमची काळजां आपल्या मोगान निरंतरी भरू. तुमच्या लग्नाभ्यासाच्या जिवितान समे जेजूच्या पुन्हा जीवपणा तुम्ही साक्षी दितल्यात तो जेजू पुन्हा जमच्या भरवशान तुमचे काळजां सुकेस्त करू. आणि हांगा एकट्या जाल्यार तुमच्या समेसांचे सर पदवेदार देव बाप आणि पोत आणि पवित्रात्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालू. वचून या ख्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे गोडुका. लग्न सभेचो स्वीकार केल्ल्या विल्सन अन्सिला तुमकां सर्वतर्फेन हांव अभिनंदन पाठयतां. हो तुमचो दीस जिणे उडासो सतसरो दीस आनी सदांच आयचे दीस संतोष आनी सर बेसांवां तुमचे सगळें आसनी म्हणून सर्वतर्फेन हांव मागतां. हांव तुमच्या मुखल्या कार्याकी फलांत नाच बँड वाजप आसतलें जेवण तुमकां मुखल्या कार्याकी हांव बरें मागतां. तुमच्या वडिलांकी हांव अभिनंदन पाठयतां. तुमचे भाव भयणी आसात तांकांय तुमकां तयार केल्ल्या खातीर आनी तशें अन्सिलाकी तुजे बळा पिरगस आनी ह्या पिरगेचें तुका स्वागत. आनी हांगासर तूं कार्याळ जावन वाड्यांत आनी गजेन कार्याळ जावन जियोंक तुका हांव आपोवण दितां. मिसावळ्या बरें रितीन रंगीत रितीन गायन केल्ल्या गायन पंगडाकी तुमचो हांव प्रत्येक उपकार बावडतां. सुखान दुखान पिडेन भलायकेन रावता विश्वासी सोम्या आमी रातां सोबान शेवट पर्यंत लालील माता बुद्धी तुझी विश्वासपूर्णान भर वाळू मोगाची घरांत आमच्या सुम्या वाडूंक पीस मोगान आमकां वाडूंक पीस जीव समर्पण देवान आमकां विश्वासपूर्णान वाळू मोगाची घरांत आमच्या सुम्या वाडूंक पीस मोगान आमकां peace, जीव समर्पण देवान मुगाल पुत्राचो आंकवार मोरी आशीर्वादी बघेन कसं करुन निवारम काम सेवा आमच्या स्मरणातले बापाचे पिताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. Wipe your tears, take a breath. Lay your head on my chest. Let me hold you through the night. Yeah, the world can bring us down, but I still believe somehow it's all gonna be alright. Come what may, the highs, the lows. Well, this life will be hard, but you and me won't. When the water's right